प्रितीच्या भाव भयणीनो, रोयलेल्या झाडाकूय नवी कोमरी फुट्टा, सुकी भूंय उदकाक तांदेता, शेतकामती पावसाची वाट पळयत रावता. तेच भाशेन आमी सगळीं क्रिस्तांवां जेजूच्या येण्याक तयारी करून ताका आमी तयारेन रावतात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जावन आमी क्रिस्त येण्याच्या काळांत भितर सरता आनी आमचे पवित्र सभेंत आयज सेवा धर्मीक धर्म प्रांतांत सेवा धर्मांक भेटलेलो दीस आमी आयज पाळटा. कित्याक आयज जावन आमी नवो सेवा धर्म सुरू करता आनी ह्याच निमतान आयच्या हे मिसाचो विशय सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याक जागृत संदेशकार आमी. मोगाच्या भाव भयणीनो, जॉय नांवाचो एक ल्हान भुरगो दिसपट्टी आपली सायकल घेवन खेळूंक वेतालो. ताचे गूण बरे आसले, आवय बापायक तो रेस्पेद दितालो आनी ह्याच कारणाक लागून ताची आवय तो खेळूंक वेता तेन्ना ताचे लागीं 2 पाव ताका खावूंक दिताली. आनी सदांच आपले खेळांत तो वेता तेन्ना तो थोकतालो. पूण खेळपाक वेता तेन्ना वाटेर एका भिकाऱ्याक तो भेट करतालो आनी वेता तेन्ना आपल्या लागीं आसा तातूंतले 2 पावांतलो 1 पाव काडून ते भिकाऱ्याक तो दितालो आनी आपल्या खेळपाचे वाटेक परत लागतालो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, खेळोन थोकतालो खरो, पूण खेळून येता आसतना तो पाव उरला तो खावचे सुवातेर परतून येता तेन्ना तोच भिकारी तेच वाटेर ताका परत मेळटालो आनी आपल्या लागीं आसलो पाव ताका दिवन ताचे बरोबर थोडोसो वेळ सारून आपले काळीज ताका उक्तें करतालो, ताका आपलो सांगात दितालो आनी हे भाशेन ते भिकाऱ्याकूय तो धादोसकाय आनी खुशालकाय दितालो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एका दिसाक ही वाट सदांचीच जाताली. एका दिसाक जॉय भुरगो वेता आसतना भिकाऱ्याक पाव दिवन खेळूंक गेलो, पूण येताना ताची परवाच ना. हो भिकारी रावता, हो भुरगो केन्ना येतलो, आपल्या पोटाक केन्ना हो पाव पावतलो. तेन्ना थोडेच वेळान ते भिकाऱ्याकूय खबर मेळटा की तो भुरगो उपसेकाक सांपडला, ताका एक्सिडंट जाला आनी खबर मेळटाच हो भिकारी धांवून ताका एक्सिडंट जाल्ल्या त्या जाग्यार वेता आनी पळयत जाल्यार तो भुरगो ताका थंयसर मेळना, कित्याक तो हॉस्पिटलांत आसलो. पूण त्या भुरग्याचे सायकलीशी पयस पडलेलो तो पाव मात ते भिकाऱ्याक मेळटा आनी तो भिकारी घेवन आपल्या घरा वेता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, दुसऱ्या दिसा ताका खबर मेळटा तो भुरगो हे संवसारांतलो अंतरता आनी ताच्या इंतेराक जायतीं भुरगीं ताची इस्कॉलांतलीं ताच्या मरणाच्या काशावासुरशीं धवी फुलां घेवन येयलीं आनी व्हडली वळ करून ती फुलां घालून ताणें आपलो मान ताका दाखयलो. आनी असले कडेन हो भिकारी ताच्या मरणाच्या वेळार भितर सरता इगोर्जेन सगल्या लोकां सामकार उबो रावता आनी एक पाव घेवन म्हणटा, हो भुरगो जावन आसलो म्हज्या पोटाची भूक, आयज तावन म्हजो उंडो सोंपलो, आयज तावन म्हजो सांगात म्हजो मोगी ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, तो तांकां लोकांक सांगता, हो भुरगो दिसपट्टी म्हाका पाव दिवन म्हज्या पोटाची भूक मारताली आनी हांव ताका दिसपट्टी रावतालो केन्ना हो भुरगो येवन म्हज्या पोटाची भूक मारतलो, पूण आयज म्हज्या जिविताचो उंडो सोंपलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत जेरमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. नाबुकेदनेझार हाच्या हाताखाल बाबिलोनियेंत जेरुजालेम आक्रमण केलें आनी जेरुजालेमची लोक जी आसली, इस्रायल परजा जी आसली, तांकां बाबिलोनियेंत व्हरून तांकां जायतें सोंसचें पडलें आनी हाकाच लागून इस्रायल परजे मदें जायती पिडापीड आयली, दूख आयलें, कितें करचें तांकां सोजमोग ना जालें. आनी असले कडेन जेरमायस प्रवादी हे लोकांक धीर जाता, आदार जाता आनी तांकां सुडवुंडार येतलो म्हूण तांकां बरवशाची उतरां दिता. जाल्यार हेचे दुसरे वाचपांत बागयोन पावलू तेसलोनिकारांत बरोवन पयले चिटींत सांगता, आमी सगल्यांनी पवित्रपणान जिवंक जाय, आमची काळजां नितळ करूंक जाय आनी हे भाशेन आमी जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक आमकां बागयोन पावलू उलो करता. आनी हाचे शुभ वर्तमानांत जेजू खूद सांगता, म्हज्या दुसऱ्या येण्याक तुमकां भिरांकूळ
कुणा पळोवंक मेळटल्यो आनी ह्यो कुणाक तुमी फुडें करतलो जाल्यार तुमी बरवशान आनी मागण्याच्या हात्यारान त्यो फुडें करच्यो पडटल्यो. कित्याक बेश्टेच आमकां जाय ते भाशेन जिवीत जेल्यार असले आडकुल्यांक असले कुणाक भिरांकूळ कुणाक आमच्यान फुडो करूंक जावचें ना. पूण आमी मागण्यान आनी बरवशान ती रावन फुडो करूंक जेजू आमकां सांगता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमच्या जिवितांत 2 वस्तू आमी घेवया. पयले सुवातेर क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी भितर सरता तेन्ना एका सेक्युरिटीचेर भारेकार चौकीदाराचेर नदर मारया. एक चौकीदार आपलो दोनी घरांतलो भायर सरता तेन्ना केन्ना तो परत येतलो जायते फावटी नको आसता. पूण घरांतलो भायर सरता तेन्ना तो जागृत रावता की आपलो दोनी केन्ना ना केन्ना परत येतलो. ताचो ड्रेस कोड तो बरे भाशेन न्हेसून येता. ताची शिस्त ताची डिसिप्लीन आसता. तो बेश्टोच थंयसर पिवोन आसना. पिवोन आयल्यार ताका दोनी काडटलो. प्रितीच्या भाव भयणो, आयज आमी क्रिस्तांवां हे चौकीदारा भाशेन हे सेक्युरिटी भाशेन आमी जरी तर जेजूच्या येण्याक बरी न्हेसलीं आनी कसलीं आंगोस्त्रां बरें कुमसार करून बरें मागणें करून बरें क्रिस्ती जिवीत जिवन आमी जेजूच्या येण्याक बरें न्हेसून रावूंक जाय. दुसरे सुवातेर जेजू ताचे पयलें येणें क्रिस्मसाक तें आमी जाणाव जेजू आमचे मदें येतलो आनी ते येण्याक आमी तयारी करता. पूण जेजूचें दुसरें येणें केन्ना येतलें आमी नको. तेच खातीर दोनी घरांतलो भायर सरता तेन्ना भारेकार जाणा. पूण केन्ना येतलो तें नको. पूण तो तयार आसता. तेच पुरी आमी जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक जाय. आनी निमणे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या वर्साक आमी बागून सांव फ्रांसीस शावेराच्या एक्सपोजिशनाची तयारी करून शेकी ताची रॅलिकाचो उमो आमकां घेवंक मेळ्ळा. बेश्टेच जावंक ना, पूण आमी जाय ती तयारी केल्या आनी ती तयारी करूंक आमी आमच्या उत्मीक जिवितांत जाय ती नदर घातल्या. पूण आमी नको ताचे दुसरे एक्सपोजिशनाक आमी आसतली वो नको. कित्याक आमी घोडी हे संवसारांतली अंतरशी शकतात, घोडी आमी पिडेत आसूंक शकता. पूण आमी दुसऱ्या एक्सपोजिशनाकूय आमची तयारी करतल्या. तेच पुरी प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेजू जल्मतलो हें जाणाव आनी आमी बरी तयारी करता. पूण ताचे दुसरे येण्याक परुसिया सेकेंड कमिंग ऑफ क्रायस्ट ताकाय आमी उत्मीक वाटेन तयार जावंक आमी एमिसांत मागतना हे दिसांनी क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी बरें कुमसार करुया. आमचे जिविताची नियाळ करुया. दिसपोटी तेरसाची मागणी करुया. दिसपोटी घोडटा ते पुरी मिसाचे बेटीन वांटो घेवया आनी हे पुरी आमचे मन काळीज पवित्रतायेन नितळ दवरून हे मिसाचे बलिदानान जेजूची कृपा आनी बळ आमकां मागुया.